नमस्कार, येवकार तुमकां. आमी आसा सध्या सेंट लॉरेन्स मतदारसंघान आनी हो सांतांद्रे असेंब्ली कॉन्स्टिट्युएन्सीचो भाग आसा. ह्या मतदारसंघात फाटल्या फावटी पळयलें आमी भारतीय जनता पक्ष निवडून आयलो जिल्हा पंचायत इलेक्शनाक. पूण जेन्ना 22ची निवडणूक जाली तेन्ना RGPचो एकमेव आमदार विरेश बोरकार ह्या मतदारसंघात निवडून आयलो. आता सध्या RGPक एक चॅलेंज आसा की जिल्हा पंचायतीकूय हो सीट रिटेन करप, आनी ताजे खातीर तांणी आपले एक वर्कर तृप्ती बकाल ताका हांगा फील्ड केल्ले आसा आनी तेजे बरोबर RGPचे लोकूय भोंवता. आमी मेळटले तांकां सद्या तांकां वाटेर हाडयली कॅम्पेन चालू आसतना आनी क्वीक इंटरव्यू करतले. कसो रिस्पॉन्स चलत चलत गेले जाता, सो रिस्पॉन्स कसो आसा? आता आमी सद्याक गोवेला दाण्यार म्हणून थंय आयिल्ले आसा. सो आमकां रिस्पॉन्स भरपूर बरो मेळिल्लो आसा. हय, तशेंच आमी आतां करमळे गांवांत गेल्लीं, जावं आमचे गोवेला भितर गेल्लीं, तशीच आमी मांदूर आदोशी गांवांत गेल्या. सगळे कडेन आमकां भरपूर प्रमाणान रिस्पॉन्स बरो मेळिल्लो आसा. फाटलो ZP हांगा आशिल्लो तो BJP वालो आशिल्लो. सो तुमकां परत तेजे कडल्यान घेवचो पडलो मतदारसंघ. तशेंच आमचे फोकस तसोच आसा, तेजे कडल्यान घेवपाचेंच. ओके, सो आतां तुमी तुमच्या बद्दल सांगा. वॉट डू यू डू? यू आर हाऊसवायफ? हांव हाऊसवायफ. हांगा एक मातशें सावळेक रावया, कॅन्डिडेटाक चड ठगवप ना. यू आर हाऊसवायफ. हय. आनी RGPन पयलीं पासून आसा? हय, जेन्ना आमची RGP म्हणजे आमची रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी जेन्ना तयार जाली तेन्ना साकून आज पर्यंत आमी आमच्या गोंयकारां खातीरूच झगडटात. आनी विरेशाक इलेक्शनाक तूं काम केलां हेजे पयलीं? म्हणजे आमी आमच्या भितरल्यान आमी जायतो सपोर्ट दिल्लो आसा. आनी हय, RGP कित्याक म्हणटा तूं सांग पळय. आतां मतां मागपाक आमची RGP म्हळ्यार तुमकां खबर आसा की आमी कोणाक आमच्या गोंयकारां खातीर वावुरता. आमची पार्टीच तशी आसा. सो आमी त्या खातीरच म्हणजे जाता तितलें, कित्याक तुमकां खबर आसा आमच्या गोंयांत ऑलमोस्ट काबार जाल्लें आसा. जे मायग्रंट्स जावं डेलिकास जावं हे आतां जे लँड माफिया आसा ते आमचे म्हणजे लँड खावपाक उठल्यात. सो आमचे आतां जे गोंयकारांचे जे बारीक बारीक धंदे आशिल्ले कितें ते सगळे कमी जाल्ले आसात आनी भायल्या लोकांनी आपले धंदे तयार केल्ले आसा. सो आमकां आतां ते आमच्या गोंयकाराक परत दिवपाचें आसा. सो आमी जाता त्या प्रमाणान प्रयत्न करतलीं की आमचें गोंय जें पळय इल्ली कमी जाल्लें आसा तें आमकां परत येवपाक, आमकां परत मेळपाक. जिल्हा पंचायती निवडणूक म्हटल्यार आतां सद्या जाल्ले आसा. असेंब्ली बी जाता तशी लोकांची सद्याक तशीच जाल्ली आसा. मातसो फाटल्या फावटी तितलो बोवाळ नाशिल्लो. ह्या फाटी बोवाळ भरपूर आसा आनी आमकां भरपूर सपोर्ट आसा. तुमी उजो चड घातलो सो दिसता म्हाका ह्या मतदारसंघान तरी. भाजपानूय दवरला आपलो, आम आदमी पार्टीनूय दवरला आपलो, आनी काँग्रेसीनूय दवरला आपली. सो कोण डिफिकल्टशें दिसता तुका? तूं आपूण जिखून येतलें 100%? अशें हय, नंबर 1 म्हाका दिसता नंबर 1. आनी बाकी कित्याक आमकां सपोर्टूच तसो आयलो न्ही. तशें आयला. म्हणजे अशें टफ चॅलेंज बी म्हूण पळयता तूं कोणाक? तरी सद्याक ना. काय ना, वचत ते लोक सपोर्ट करता. हय हय, भरपूर. हांगा BJPचो CM बी येवन गेलो आयल्लो मागीर. हय, पण तरी आमकां ज्या प्रमाणेन सपोर्ट दितात लोक गे तातूंत आमी सारकी शुअर आसा की आमी हे सीट हाडटलेच. तशेंच आमी जे आमी आतां बसयल्यात जाता तितली सिटां आमची येतलीच अशें आमकां. फ्रॉम हाऊसवायफ टू पॉलिटिशियन, कळ्ळें? तूं मातशें तुका आतां घरची कामां कोण करता तर आतां सद्या? आसा म्हाजी मम्मी बी आसा. मम्मी बी आसा. फूल सपोर्ट करचो आसा, घरचो फूल सपोर्ट आसा. वयल्या वाटेन आसा आनी घोवाल्या वाटेन आसा. फूल सपोर्ट आसा. म्हणजे तूं आतां मागीर इलेक्ट जावन आयल्यार आपूण रांदता मागीर येता ना ना. केन्नाय फोन मारल्यार ना रांदपा बिजी आसा बी? ना ना ना, तशें ना. तशें कांय ना. आतां सुद्दां म्हणजे आमी जेन्ना एक पॉलिटिक्सान भितर सरता जावं इवन कसले कामाक सुद्दां, सो आमकां आमचे 100% दिवचे पडटाच. सो त्याच हितून तयारेन कशें हांव भितर आयलां. ओके, म्हाका तुजें एक पर्सनल मत. हांगा एलायन्स म्हूण बोवाळ जालो नंतर RGPन डिसायड केलें की आमी तांचे बरोबर वचचें ना म्हणून. ओके, सो त्या वेळार तुमी हांगा कॅम्पेन चालू दवरलेली? आमी चालूच आशिल्लें आमचें कॅम्पेनींग. हां, हय, भोंवताले आनी त्या टायमार सुद्दां आमकां सपोर्ट भरपूर मेळिल्लो आसा आनी अजून मेळटा. विरेशा बद्दल सांग पळया. विरेश आसता बरोबर? हय, खूब आसा. इवन आतां सुद्दां आशिल्लो, तो मातसो कितें कामाक लागून भायर सरलो. हय, कोण तरी एक्सपायर्ड जाला म्हणून. एक्चुअली आमी ही कॅम्पेन विरेशा बरोबर कवर करपाचें आशिल्लें, पूण कोण तरी कॉन्स्टिट्युएन्सींतलो एक्सपायर्ड जाल्लो आसा म्हणून विरेश सद्या ना जाल्यार तेंचे बरोबर विरेश आसता आशिल्लो. सो ना बाबा आमचो पंच मेंबर आसा अक्षयचो.
ओके तुम्ही चलत राहा आम्ही या पात्रांवा कडेन उलयता पात्रांव कितें कितें सांगतालो सांग तूं काय लायता नांव सांग तुजें माझे नाव एनास वालीस म्हणल्यार म्हाका वगताय एनास वालीस एनास वालीस सांग पळय आं वातावरण कितें चल्लां आतां वातावरण चल्लां त्या प्रमाणे पळय धाकट्या बारीक असेंब्ली हेका जिल्ल्याच्या सीएमा येवपा पडटा हां हिंगा पूण तो कळच ना हेजेर ते जायते भिलोले आहाय अशें म्हणटा तूं हय हें कॉल इलेक्शन सीएमान बिएमान येवपाक हिंगा हें धाकटें न्हू धाकटें दवरुना न्ही रे तुमी तुमी आमी तेंच न्ही आमी मोटें केलें तें आमचो आख्खो फोर्सू आमी पयले मुंदा सोडया अर्जी आमी विरेशा निवडून हाडटा तेन्ना ऑल वतां सारके कांसार जावन तेका बारोराचेर वतान भोंवन तेका आमी सपोर्ट दिवन तेका निवडून हाडला आमी विरेशाक काम केलां तुवें भरपूर 22 भरपूर हांव म्हाका सांग अख्ख्या गोंयान एकूच मतदारसंघ असो जे आरजी आयलो कित्या खातीर हांगा आरजी आयलो असो दिसता तुका अरे इतले ते आतां काँग्रेस जालें म्हाजी तो काँग्रेसी सोडून BJP गेलो कोणा सांगनासतना हां तेज्या पयलीं आमी निवडून हाडपा तेका पयले तूं पयलीं फ्रांसिसाक काम करता अरे फर्स्ट टायम येयले तेन्ना तेजे बरोबर आख्ख्या गांवान हांव भोंवलां काँग्रेसीचेर हय हां मागीर मागीर तो BJP गेलो मागीर BJP गेलो हां कोणा सांगप पूण आसता न्हू तें कोणाक खबर ना आपणा हेका लागून वचप चल कॅन्डिडेटाक सोडप ना फाटले फाट रावया ओके हां हय तो मागीर तुमी आरजी जाले आमी अर्जी जाले ऑटोमॅटीक सगळे लोक विरेशा कोण वळखो नाय त्या पासून अर्जी जाले ओके म्हणजे कितें जालें चेंज जाय अशें हां आनी आमच्या मागण्यान तो येयलो निवडून एक पयस म्हण नासतना आमी अशें इतले वतां भोंवले कांय केन्ना अशें पयशे कोणें केन्ना दिवंक ना कोण ना सामकें सिल्वेराक दोय येना धांपून म्हणटा येयले तूं? तेजे बरोबर सिल्वेराक फ्युचर ना म्हणटा तूं अशें आमकां दिसता आनी केन्ना चान्स ना सो म्हूण अशें म्हणटा तूं आनी 100% न्हू आतां तूं पळयना असेंब्ली विरेश आगलो कितें करता तें आख्खी जाणटी पासून विचारताय मरे तेका आपूण तुका टीव्हीर पळयताय म्हणून आनी येवकान देरां येवकान तेका कितें येवकार दिताय ती तुका आमी सद्दां टीव्हीर पळयताय म्हणून आनी सगलीं आमचे लोक बा तेका बेसांव दिताय तुजो टीव्हीर पळोवन निकून जिखून आयलो हांव येता आसलो मरे तशें सांग तुका हांव तो उलयत तेका वळखोन आसलो पयलीं टीव्हीर लोक टीव्हीर तेजे परफॉर्मन्स पळयता हां तेजेर तेणें तेका कितें कितें काम केलें तें पळयता हय आख्खें पळयताय आनी तेका मागीर देरांनी येवकान वळखताय तेका सगळे जाण हय आपूण तुका सद्दां पळयताय तुजेर देवान बेसांव घालचें आनी लोक हॅपी आहा जायते आरजीपी आसा म्हण हांगा चड हॅपी तें हांवें सांगूंक नाका परत एकदां आरजीपी म्हणटा हांगा 100% 27 100% परत एकदां तें विरेश हांवें बोरकार हय तें हांवें सांगूंक नाका आमी तेका गाम वारोवन तेका निवडून हाडलो मरे वतांतल्यान आमकोड जायनासतना भोंवन सेंटाक्रूजचें कितें सांग पळोवया अरे सेंटा येता काय ना पात्रांव आरजी आरजी येता काय ना म्हाका दिसता आरजी येतलो हिंगा येतलो येतलो न्ही शुअर येतलो ओके ओके सांताक्रूज आमी गेलोले भोंवपाक हां मागीर सांताक्रूज ते एस्पिरांसा न्ही नांव तेजें ओके तें आमकां हिंगा सांतांद्रेक लागून न्हू आमी थिंग गेलोले हां मागीर थिंग लोकांनी इतलो बरो रिस्पॉन्स दिला हे फावट काँग्रेस नाका तें केन्ना आपणाले देरान पासून येवन म्हूण सांगलें तेणी हां शायनी शायनी हां देरान पासून येवन म्हूण सांगलें तेणी सो ऑल फॉर आरजी आरजी थिंग पासून सांताक्रूज पासून सांगलें काँग्रेसी आनी थिंग कांय ना म्हणून ओके तोंडान सांगलां आमी घरा आपोवन बसोवन सांगलां आमी आतां सेंटाक्रूज वतले ओके देव बरें करूं चल ओके ते मायकूय तुकाय देव बरें करूं ऑल द बेस्ट ओके पळय हो आमचो साक्षी पंच जुलियस हय जुलियसाचे कडेन उलोवया मातशें जुलियस कितें म्हणटा पंच फर्स्ट जे आरजीचे पंच जाले तुमी कंटिन्यू करा आमी जुलियसाक मागीर सोडटा तुमचे बरोबर फर्स्ट जे आरजीचे पंच जाले पळय न्ही तातूंत तुजें नांव आशिल्लें फर्स्ट एवर टायम पंचायत इलेक्शन आरजीन जिखलेली सारकें आक्षे हे कॉन्स्टिट्युएन्सी सारकें सो अदरवायज तूं पयलीं पंच बीन आशिल्लो आरजीचो पंच म्हणून आयलो. हांव फक्त हांवें पळय सांगपाचें म्हळ्यार हांव टू बी हॉनस्ट हांवें फर्स्ट जेन्ना काँग्रेसाक विटून हांवें 2017 हांवें आपाक सपोर्ट केलो आनी प्रावडली आमी आपाच्या हांव केजरीवालाक फॉलो करतालो आनी हांव तेन्ना आपान टोपी घालून सुद्दां हांव ओपनली पळय जायते जाणां म्हाका टोपीवाला घालना आनी तेन्ना विरेशूय आमी सगळे बाराबन आपाकूच भोंवताले पूण जेन्ना आमी पळयलें ग्रावंड लेवल त्या टायमार लोकांनी आमकां खूब कितें कितें इन्सल्ट कितें कितें म्हटलें सो आमी पळयलें लोकांक आप नाका म्हणून हांवें त्या टायमार आप पॉलिटिक्स सोडलें मातसो हांव थंड रावलो
पॉलिटिक्सान हांवें नासलें. जेन्ना आमचो मनोज बोरकर जावं विरेश बोरकर आमचे एक्टीव जाले 2017 तेन्ना जी चळवळ चालू जाली आमची पोगोची यात्राची चळवळ, तेन्ना हांव सारको पेटलो. तेन्ना म्हाकाय खंय तरी बरें दिसलें, पोगो हें गोंया खातीर बील तरी जालें जाल्यार गोंयकारां खातीर बऱ्याक पडटलें. पूण आयज हांव खंयचे पार्टयेक बळी पडना, जावं फाल्यां तर आरजीची पार्टीन कितें रॉंग केलें जाल्यार हांव ती लागून हांव सोडपी इतलें हांव रायट ते रायट म्हणटा हय तूं. हांव वचों. जिल्हा पंचायती कितें म्हणटा हें जाता आरजी येता सद्याक हांव सारको एक्टीव आहा ग्रावंड लेवलाचेर. हांव सगळे गांव सगळे वाड्यांनी सगळ्या गांवांनी भोंवता. काल आमी आयतारा दीस आमी सकाळच्या वेळार आमी हांगासर सांताक्रूज केलेले आनी थंयसर हांव पार्टीचें नांव घेयना. नॅशनल पार्टी ती दोगूच जाण तेंचे मनीस विदावट कॅन्डिडेट भोंवता. म्हणजे तेंकडे ताकद ना कॅम्पेनींग करपाक. आमच्या भुरग्यां कडेन इतली ताकद आहा, आमी जाम पडना सकाळची. हांव नांव सांगना, म्हाका नांव सांगना. तांकां येदी व्हडली नॅशनल पार्टी ती दोग जाण गोऱ्यान ते पट्टे घालून भोंवताले आमी पळयला. आमकां पळोवन तेंच्यांनी पळोव काडली. सर असले तेंचेर असलो संकट येयला कितें येयला म्हाका खबर ना. दिल्लीच्यान पॉलिटिशियन व्हडले व्हडले मिनिस्टर MLA हिंगा गोंयान येता म्हणजे तूं चिंत आरजीचो उजो कसो तांकां पेट्टा म्हाका खबर ना. खंयची पार्टी ती कळ्ळी आता तुका कळ्ळें, तुका सांगपाची ना. तू विचारा म्हणून ते चांगले सो खंयची अशें पार्टी ती. आमचे भुरगे इतले उमेदीन आनी आमच्या वांगडा चडशे भुरगे यूथ आसा आमच्या बरोबर. तुमी आमचो मुद्दम तुमी कोरमळे पळोवपाक जाले. असलो भुरगे आवाज उठयलो तो एकदम चड उमेद आमकां भोगता जेन्ना भुरग्यांक हे भायर सरता ते. कित्याक खंय ना खंय लोकांक दिसता ह्या सरकारान चड त्रास केलेले आहा, चड इलिगेलिटी जाल्या, चड करप्शन जालेलें आहा, चड सारके वयता थिंगा दोंगर शेतां हेंच्यानी नाशाडी चड केलेली आहा. सो लोक विटला. लोक आरजी खरेंच न्ही आमकां विरेशाक पयलो म्हणजे लोक हे वेंग मारून ताका वेलकम दिता. आरजी येतले म्हणटा. हय आमकां दिसता खंय ना खंय आमकां आरजी चान्स आहा दिसता. आनी हेंच्यांनी जो कॅन्डिडेट बसयलो ना फोर्सान बसयला इतलें ते आमकां सांगता पासून आमी लोकांक सांगना म्हणटा. आमी लोकांक सांगता BJP सोडून तुमी कोणाकूय मारा म्हणटा. ते हेंचे पार्टीचे मनीस म्हणटा ते म्हणटा आमकां फोर्सान बसोवचें पडलें. कित्याक तेंची लॉस जाता न्हू. नॅशनल पार्टी येदी व्हडली आनी आमी कॅन्डिडेट तांकां एक्चुअली तेंची कॅन्डिडेट ती लायकीच ना पळोवपाची म्हटल्यार. तेंनी फोर्सान बसयला. तांकां खबर आहा आरजींक 100% येता. आरजीची लायकी आसा म्हणटा तूं. ऑफकोर्स आहा. आमी लोकां खातीर वावुरता, गांवच्या लोकां खातीर फुडें चलया. देव बरें करूं. तुका बरें दिसलें. थँक्यू सो मच. कितें थँक्यू. ऑल द बेस्ट. या मागीर रिजल्टा नंतर मेळचे परत शुअर शुअर शुअर. ओके थँक्यू. थँक्यू. मायक काडू. या शुअर. थँक्यू. थँक्यू. सो हो आशिल्लो जुलियस आनी दीस वॉज ती इन अ शॉर्ट वे आमी कॅम्पेन कवर केली ऑफ RGP ॲट सेंट लॉरेन्स. आतां एका दुसऱ्या मतदारसंघान वतले जंय आमी हाजे पयलीं BJPची कॅम्पेन कवर केल्ली आनी आमी CM बरोबर थंय भोंवली ती म्हणजे सेंटाक्रूज. जाणा जावन घेवया सेंटाक्रुजान RGPची कॅम्पेन कशी चल्ल्या. सद्या आमी आसा सांताक्रूज ZP मतदारसंघान आनी हो मतदारसंघ एक युनीक हेजे खातीर की तो एक्चुअली सांताक्रूज ZP पूण ते सांताक्रूज असेंब्ली सेगमेंटान खूब कमी पडटा आनी चड पडटा तो सांतांद्रे. आनी हांगा RGPचे उमेदवार आसा तांचे कडेन सगळ्यांचें लक्ष लागून आसा बाय एस्प्रान्सा. सद्या सांताक्रूज मेन म्हणटा तो खुबशे जाणांक दिसता सांताक्रूज पूण हो सांताक्रूज न्ही सेंट आंद्रे आनी सांताक्रूजचे पार्ट हे करून हे जालें. दोनूय पार्ट. सर गुड आफ्टरनून एवरीवन. आमी आतां हे सांताक्रूज अख्खेंच आमचें कॅम्पेनींग जालें. ऑलमोस्ट फूल जालें. 5% कशें आमचें उरलां. ओके. सो सर विरेश बोरकार जावं आमचो बाबू लुसियो आमकां खूब सपोर्ट करून आमकां ह्या सगळ्यांक घेवन भोंवता. आनी आमची RG टीम ती आनी तुमकां सांगूंक नाका ते कितले बाबडे भोंवता आनी कितले भावता. आमकां फूल म्हळ्यार फूल सपोर्टान येता. आतां ध्यानपाडचें मातशें कितें जाता तुमी जाणा आतां आमचें बॉन्ड जालां आनी आतां ती भुरग्यांक वाडून गेल्या. इवनींग आमकां खूब जाण येता. तूं RG केन्नाच्यान पयलीं पासून? पयलींसान स्टार्टिंगसान हांव RGनूच आसा. हांव पंच मेंबर भाती पंचायतीन. ओके ओके. आनी आमी RGतूच रावलीं. तूं पंचूय RGचेरूच आयल्या. RGचेरूच हांव पंच आयलां आनी RGकूच रावलां पंचायतीनूय. आमी जॉयन जावना. आमची पंचायत BJPच आहा. सो आमी आमचे MLA बरोबर भोंवन आमी जायतींच कामां केल्यात. ZPचे कशें तकलेन आयलें तुज्या? ZPचे म्हळ्यार सर सांगचें म्हळ्यार तुका हांवें चिंतूंक ना.
हे म्हणजे म्हाका एक सडन एक सरप्रायज कसो तें कित्याक वुमन ओबीसी जाले न्हू आमच्या हो सराक आमी सगळे आमी रेडी जाल्ले कॅम्पेनिंगा पासून आमी भोंवली फकत आमची पॅम्पलेट रेडी जावन नासले पॅम्पलेट दाखय लोकांक ही दाखया पॅम्पलेट आमची रेडी जावं ना झाली का जाऊन अजून पयलीं जावं ना आतां सो आमी पयलीं भोंवली ही पॅम्पलेट मागीर पळय आतां वुमन ओबीसी जाली न्हू हां तेका लागून मागीर पॅम्पलेट केली आमची एस्पेरन्सा ब्रागांजा फुटबॉल द वन सेफ कम्युनिटीज वुमन सेफ्टी ग्रीन विलेजेस Villages. ग्रीन विलेजेस इम्पॉर्टंट हे इम्पॉर्टंट आमकां स्किल अँड जॉब्स जॉब्स फॉर ऑल ह्युमन डेव्हलपमेंट फर्स्ट आणि फर्स्ट सिक्युअर फॉर ऑल सिनियर सिटीजन जिल्हा पंचायत नॉट जस्ट अबाउट रोड्स अँड फर्निचर्स they are about building people and empowering every Goikar who live with dignity, opportunity and independence. RGP believes that true development begins in our villages. When every Goan family stands strong, skilled and self-reliant. हे सगळ्यांक तू वाटता या सगळें सांगता आनी हे आमचे विजन रिस्पॉन्स कसो हा रिस्पॉन्स नंबर 1 100%. हां फकत लोकांचें एकूच विजन म्हणल्यार चेंज बाय आमकां चेंज जाय म्हणटाय बाय आमकां चेंज जाय आनी हू म्हणटाय आमी तुमचें वाचलां आनी तुमकां पळयलां आमकां तुमचे कडच्यान म्हणटाय आमकां कितेंय तरी चेंज जाय काँग्रेसचे हांगा सिटींग आशिल्लें वय शायनी वय ते परतूय रावला रावलां सो तेजे वयर म्हणटाय डेव्हलपमेंटान तेणें म्हणटाय आमकां बो करून आमचे सगळे एरियान आतां आमी भोंवल्या आमी तेजो फेसूच पळोवंक ना म्हणटाय आनी तेकाच लागून थोडे आमकांय म्हणटाय तुमी एकूच टायम येतात मागीर तुमी तोंड पासून दाखयना हां कांयच डेव्हलपमेंट ना मोस्टली म्हणटाय ती गार्बेज उदक जावं लायट पाटवेज मागीर ते धाकट्या धाकट्या आमच्यो वाट्यो आहाय त्यो कितेंच म्हणटा तुमी पळयना हय सो आमी तुमकां वोट कशें तेकाच लागून आमी तेका सांगलां आमकां एकूच टायम एक चान्स दियाय आरजी आनी आमची खबर कोणा कडेन तुमी विचारा आमी कशीं वावरता ती आमी न्हू सर म्हाका चड म्हणल्यार लायक काम करपाचें मिन्स कितेंच म्हाका बेकार रावपा येना सो हांव सरा पासून विदेशा पासून वचून चड तेका जागोयता सर म्हाका हें जाय तें जाय सो तो मागीर म्हाका खूब हेल्प करता 27 कितें म्हणटा तूं 27 आरजी आरजी स्वता म्हणजे नाही 27 आरजी काय ना दोन नेक्स्ट इलेक्शन या आरजी फूल येतली हय हय विरेश अगेन हय विरेश तेका न्ही सोडना आमी आतां लोकां आतां तुमी पळया आतां आमी डोर टू डोर गेले न्हू सर हां ते आमकां लोक कितें म्हणटा बाय म्हणटा बोकोर आमची क्रिस्टियन खूब आमकां सांताक्रूज तूं जाणा सर सगळे क्रिस्टियन रोजरी साथी घेवन रावता बाय आमी त्या भुरग्या पासो डेली म्हणटा मागता देवा कडेन आनी तेका म्हणटा बरें हेल्थ तुमी म्हणटा तेका सांगा तो म्हणटा टायम घेयना जेवणा ती सांगताय आमकां कित्याक ऑल दॅट टायम म्हणटा तेका आमी टिवीरूय पळयताय तेका सांग म्हणटाय रेस्ट घे जेव म्हणून आंटी म्हणलें तेज्याच फाटल्यान म्हणल्यार आमी हा हय देव म्हण तेका दिता आमी म्हणलें मागण्यान तेका दवरता आमचे मागणे म्हण तेका पावता खूब लोक सर तेका इतली हुस्केता न्हू आनी इतले तेका आवडटा पळोवंक आवडटा दोळ्यांक घालून तेल कशें घालून सर येयला म्हणटा आमकां आनी विरेश सरा नांव घेयल म्हणटकच इतली तेंचो तोंडाक इतलो हांसो हॅप्पी जाताय तो एकलोच आहा म्हणटाय आमकां गोंयकारांक राखपाक सेंटाक्रुजान कितें चल्लां सांताक्रुजाकूच ही खबर सगली ना सेंटाक्रूज असेंब्लीचे सेंटाक्रुजान कितें चल्लां हेवटेन सेंटाक्रूज पंचायत बी ती कोणाचे वारे चल्ला म्हणटा तूं ती म्हणटाय आमी फूल एपावटी आमकां चेंज करूंक जाय चेंज करपाक फूल म्हणटाय ते आमकां चेंज आमी सगळे पयलें म्हणटाय ती BJP करून काँग्रेस करून कांय फायदो ना ओन्ली करप्शन म्हणटाय सो वोट फॉर चेंज या ओन्ली वॉयस वता चेंज ओके ओके आमी ताका मेळटा वो मेळना आमकां खूब फावटी आमी ताका आपयलो डिबेटाक बी आतां फायनली कांय ना म्हटलें मेळ कितें म्हणटा ओवरऑल आरजी एलायन्स करून म्हाका दिसता तुमी मातशे हेतून आशिल्ले जातले ना आमकांय होप आसलो एक्चुली आनी आमी खूब प्रयत्न केलो हो एलायन्स करपाचो आनी जावपाचो आनी एक टायम आमकां दिसलें की जातलें म्हूण पूण आतां आख्ख्या गोंयांक बरो खबर आहा एलायन्स कित्याक मोडली ती आनी तुटली ती इट वॉज ओन्ली बिकॉज ऑफ द सेंटाक्रूज सीट जी फायट आसली ती आनी जेन्ना आमचे लिडरांक तेंच्यांनी सांगलां की ते काँग्रेस टिकेट घालता हिंगा सो आमकां कहो एक इज लायक अ इन्सल्ट टू आवर पार्टी लिडरशीप कित्याक आमचो सिटींग ओन्ली MLA ऑफ तिसवाडी तालुका हू इज इन ऑपोजिशन हू हॅड आस्क फॉर तेजे 2 सीट
आनी तेंच्यांनी तें दिवंक ना. सो आमी ऑलरेडी फुडें सरलेले, आमी आमचे बायक शॉर्टलिस्ट केलेले एस्परांसा ब्रागांजा, बिकॉज आमकां खबर आहा की ते काम कशें करता ते. आनी वी वेंट अहेड आनी मागीर वॉट एवर हॅपन्ड इज नाव वॉटर अंडर द ब्रिज. हिस्ट्री सद्या. सो हिस्ट्री. ओके वाडीर ताका. ओके येस. सो आतां एक सॉर्ट ऑफ प्रेस्टीज इशू जाला न्ही सांताक्रूज. It is a prestige issue. To prove someone wrong, to prove them wrong. It is not about proving anybody wrong. It is about proving that we are right. We don't want to prove anyone wrong. People will prove whether they are right or we are right. We are here to You are prove right ourselves. means they are wrong ultimately. That is up to them, no? That is their perception. For our perception, from our perspective, we are right. We are fighting for the people. We want to be proper elected representative. जे भाशेन आमचो विरेश बोरकर भोंवता, दारादारांनी भोंवता. जेन्ना आमी सांगलेले आमचो MLA निवडून दितकच घराघरांनी पावतलो आनी तेणें आपणाचे आमदार कनेक्ट तेणें आपणाचे एक प्रोग्राम स्टार्ट केल्लो आनी वी हॅव प्रूव्ड इट दॅट वी आर गोईंग टू द पिपल्स डोर स्टेप आफ्टर इलेक्शन, नॉट ओन्ली ड्युरींग वोटींग. सेम आमचे सेम थिंग वील बी अप्लायींग फॉर आवर ZP कॅन्डिडेट, नॉट जस्ट एस्परांसा बट ऑल ओवर गोवा. जे आमचे ZP कॅन्डिडेट जिखतले, दे वील बी अंडर अ शेड्यूल, दे वील बी अंडर अ रिपोर्टींग सिस्टम टू गेट सर्टन थिंग डन, टू मीट पिपल. कित्याक आयज कितें आहा, एकलो निवडून येता मागीर तोंड दाखयना. हे आमकां खूब पाटी आयकून येयला. सो मागीर आमकां जस्टिफाय दिवचें पडटा बाबा आमचो MLA कसो फंक्शन करता तो. बिकॉज आमी पळयला आमचे भुरगे भोंवता तेज्या वांगडा, तो आपणा स्वताक आपणाचे फायली घेता आनी भोंवता. अँड वी हॅव फूल कॉन्फिडन्स इन आवर ZP कॅन्डिडेट दॅट शी वील डू द सेम थिंग. बिकॉज एट पंचायत लेवल शी इज बीन फायटींग. ते ओपोजिशनान आहा. इट इज अ BJP रूल पॅनल Batim Panchayat, but the way she is functioning and our 3 punch members of Batim are functioning is commendable. ओके देव बरें करूं. तुका मेळटलें आमी. आय होप यू जॉइन अस इन स्टुडियो समटायम्स फॉर डिस्कशन डिबेट्स. सो दीस वॉज एक्सक्लुसीव RG कवरेज वी ब्रॉट टू यू. कारण हे 2 मतदारसंघ आसा, एक म्हणल्यार सेंट लॉरेन्स आनी सांताक्रूज. हे सद्या क्रुशियल जाल्ले आसा. गोंयांत कांय मतदारसंघ जंय सगळ्यांची नदरो लागून आसा, तेतून हे दोनूय मतदारसंघात आनी खास करून सांताक्रूज. कारण ह्या मतदारसंघा खातीर युतीन पयलीं तेड जाली आनी ती तेड वाडत रावली. तुमी पळयतात ही खाशेली कार्यावळ GNH OG ऑन ग्रावंड फॉर जिल्ला पंचायत. कीप वॉचिंग.